Muncha kati, muncha modlo, wotya deva, mi vololo, bito sota yagni kamto, no man dev monyara. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमचो सर्गींचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जायात असो जेजू आमकां शिकयता जाल्यार देवा सारकेल्या उदारपणाचें काळीज आमकां आसूंक आयच्या सेवा धर्मान आमकां उगडास जाता. आज देव आपोवण्यांक भेटयल्लो आयतार देवाच्या मोड्यांत जायते जाण देवाच्या उल्याक होय म्हणून त्याच देवा सारकेलें उदारपणाचें काळीज घेवन एक सारकेपणान सगल्यांची सेवा चाकरी करूंक उपकारतात. तसले जायते याज्ञिकी आपोवण्यांक आमकां तोरणाटे फावो कर म्हूण मागुया. आमी वसोक म्हूण उडकून घेवया आनी आमच्या गुन्यांवांचें देवा आनी एकामेका लागीं बोगसणी मागुया. देवाची काकलुती कलो मारून सगलीं बरोबर म्हणया. हांव बातकी सोरपो बेदार देवा आनी तुमकां भावां भगिनो म्हाजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भगिबून सदांच वार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भगिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपो बेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को क्रिस्ता काकूत को क्रिस्ता काकूत को काकूत को सोम्या काकूत को. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोरपोत बेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर.
तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्य सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समर्थीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाडून सासणांच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सोडची आनी वायट मनशान आपली चिंतनां सोडची. ताणें सोर्वेस्पोराशी परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें, कित्याक तो ताका भरपूर बोगसणें दितलो. कित्याक म्हजी चिंतनां तुमची चिंतनां न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सोर्वेस्पोर. जितलें मळब पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां परस आनी म्हजी चिंतनां तुमच्या चिंतनां परस उंच. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या उतराक आमचो जबाब हे पोरी जातलो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सगळीं म्हणुया, आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी थांबोन आसतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सोर्वेस्पोर कितलो थोर आनी वंदिवंत, ताचे थोरायेचो थाव घेवंक नजो. सगळीं म्हणुया, आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सोर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माई मोगाचो, ताचो राग सोट कोन्न चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माई मोगाचो. सगळीं म्हणुया, आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सोर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सगळीं म्हणुया, आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. भागिवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव मरूं वो जिवो आसूं, सदांच आनी अदीक करून आतां सगल्या बळान क्रिस्ताक म्हजे कुडीन मोहिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जियेवून म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटांनी हांव वडोन वेता. एके वाटेन वेगीं हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव अजून जिवो उरूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. कितेंय जावं, जेजूच्या शुभ वर्तमाना प्रमाणे जियेयात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावुया. Sorvesporak soy,
Salve sporak soy, soy, soy. Salve sporak soy, salve sporak soy, salve sporak soy, soy, soy. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. Salve sporak soy, salve sporak soy, salve sporak soy, soy, soy. Salve sporak soy, salve sporak soy, salve sporak soy, soy, soy. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Moima tuka Sofia. जेजून आपल्या शिसांक ही वापार सांगली. सोर्गीचें राज अशें, एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाकाच्या मोड्यांत काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करूंक वावराड्यां लागीं कबलात करून ताणेन तांकां आपल्या मोड्यांत धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिंट्यार बेकार आसलेल्या हेरांक ताणेन देखले आनी म्हळें, तुमी म्हज्या मोड्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणेन तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनीक एक पावट भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टे उबे आसुल्ले ताका मेळ्ळे. आनी ताणेन तांकां म्हळें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? ताणीन जबाब दिलो, आमकां कोणेंच वावराक लावंक ना देखून. ताणेन तांकां सांगलें, तुमी सगळे म्हज्या मोड्यांत वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुगदमाक म्हळें, वावराड्यांक आपय आनी निमाण्या तावन सुरू करून पयल्यांक पुऱ्यान दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलेले ते आयले आनी जण एकल्याक 3 रुपये मेळ्ळे. पयले आयलोले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटले म्हूण समजले, पूण तांकांय जण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. ताणीन तो घेतलो खरो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 1 तास भर काम केलां, तरी आख्ख्या दिसाचो भार आनी उणेत घेतल्या आमकां आनी तांकां तुवें एकेच तरेन लेखले. पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन ताणेन सांगलें, इश्टा, हांवें तुका उणीत करूंक ना. तर 1 दिनार घेवन तुवें म्हजे कडेन कबलात केली नाय. तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशेंच ह्या निमाण्यांकूय दिवंक म्हाका कशी. तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूं नजो, वो हांव बरो म्हूण तुजो दोडो फुटलो. हेच परी निमाणी ती पयलीं जातली आनी पयलीं ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. बाबंबडीनो, आमच्या गोंयांत केन्नाय कोणाचो बापूय आवय सोंपता तेन्ना आयशिल्लो पयशिल्लो भितरलो भायलो असो जायतो लोक एकठांय जावन मरणांचो अर्दा बरीच समारंभ आमी करता. कांय पावटी आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी असल्या मरणा उपरांत सुमार 15 दीस 20 दीस म्हयनो जाता म्हणसर घरांत फुटी पडलेल्यो आमी पळयता. दुस्मानकाय सुरू जाता. भाव भयणां एकामेका लागीं उलयनातशीं. कित्याक गाय? कित्याक कोडोन येता की आवयन बापायन आपलें बेंस सगळ्यांक एक सारकेपणान वांटून दवरलेलें आसा. तेन्ना कांय पावटी घोडये व्हडलो पूत म्हणटा, हांवें मांयक आनी पायक आमगेर कितलो काळ पासून दवरलेली आनी त्या भायर हांव व्हडलो पूत, म्हाका की चड फावो आसलें. धाकटो पूत घोडये म्हणटा,
म्हजे पोतीनीन मांयचो पांयचो कितलो कास्तीक काडला. कोण तिची खबर घेवंक पासून येनासली. मन्ना वेळार सगळीं एकठांय जालीं. म्हाका की चड फावो आसलें. हे तरेन ही लादीन सोंपना. पवित्र पुस्तकांतलें एक उदाहरण आमी घेयन जाल्यार वेचीक पुताची गजाल. ह्या पुताचो बापूय ह्या पुतान सगळें ओगडावन ताच्या भेंसाची भाटाची सगळी वाट लायल्या उपरांत परतून घरा येता आनी तो ताका आपलो पूत म्हूण घरांत घेता. पूण व्हडलो पूत हें मानून घेना. तो ताचे लागीं वाद विवाद करता. तो म्हणटा, हांव इतलो काळ तुजे सांगाता आसा. हांवें इतलो घराचो वावर केला, घराक खांद मारला. केन्नाच तुवें म्हजे खातीर एक परब करूंक नाय. पूण हाणें सगळें ओगडायलें. तो कित्याकूच उपकार नासलो. ताणें कांयच करूंक ना घरांत. ताका तूं म्हजे भाशेन घरांत एक सारको कसो लेखताय. आनी तेन्ना बापूय ताका म्हणटा, कितेंय जाल्यार दोगूय पूत म्हजेच. भाऊ भयणीनो, ही दोनूय उदाहरणां घेवन आयच्या सेवा धर्मांत देवाचें उतर नियाडूंक आमच्यांनी सुरू करूं येता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू एक वोपार आमकां घालता. आनी ही वोपार पयले सुवातेर जुदेवांक लागून. कित्याक तो लोक समजतालो आपुणूच देवान आमकां वेंचून काडल्या. जुदेव न्हय त्या लोकांक कांयच ना, आमकांच सोडवण. देखून कसलेय उपकार करूंक जाय जाल्यार आमकांच करपाचे, दुसऱ्यांक न्हय. आनी दुसरे सुवातेर आमकां ही वोपार लागता. आनी ती म्हळ्यार जायते फावट आमचे मदें आमी किकोंत करता आनी भायरायता मनशांक. थोड्यांकूच गोडी आमकां दिसता आनी आमकां बरी लागतात, तांकां आमी गोडे लागीं घेता. आयच्या शुभ वर्तमानान हे वोपारींत कोण एक भाटकार आपल्या मोड्यांत वावराक वावराडी सोदता. सकाळचो वेता, ते उपरांत मागीर दोनपारचो वेता, सांजेचो वेता आनी वावराड्यांक मेळटा तितल्यांकूय आपयता. आनी जेन्ना तो तांकां फारीक करता सगल्यांक एक सारकेपणान, तेन्ना कांय जाण गुणगुणटात आनी म्हणटात, आमकां आनी तांकां एकेच भाशेन तुवें लेखल्यात. ताणीन थोडो वावर केला, आमी चड केला. आनी तेन्ना तो म्हणटा, हांवें सगळें सुरी एक सारकेपणान हांव वागलां, देखून तुमचो दोडो फुटलो. म्हज्यान करूंक जायना, सगल्यांक एक सारकेपणान लेखूंक जायना. देखून आमकांय बी ह्या आयच्या शुभ वर्तमानांसून संदेश आसा. तो म्हळ्यार देव आमकां सांगूंक सोदता, तुमचो सर्गींचो बाप दयाळ, तशीं तुमी दयाळ जायात. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां दर एकल्याक संदेश पावता. तो म्हळ्यार देव वेगळेच भाशेन मनशां सरी वागता. मनीस गोडे एके भाशेन चिंतता, पूण देव वेगळेच भाशेन मनशां सरी वागता. ह्या खातीर हें देवाचें वागप आमच्या फुडारीपणांत आमकां दर एकल्याक गरजेचें. आज आमी पळयता 21व्या शेंकड्यांत आमी आसा, तरूय पूण जायतीं दुसऱ्या सभें अंतर कोत्तात ती आजून चालू आसा. अदी करून राजकी फुडाऱ्या सभेंत ती आमी पळयता. हालींच आमच्या भारताच्या पार्लमेंटान कोणें तरी विचार घातलो, हो लॉकडावन चलतालो तेन्ना कितले मायग्रंट्स मरून गेले. आनी तेन्ना जबाब आयलो, आमचे लागीं रेकॉर्ड ना. सारकें गाय, फोट गाय. कित्याक पार्लमेंटान खरें म्हळ्यार सत उलोवंक जाय, पूण जायते फावट फोटी आयकूंक येता. सतूय गोडये जायत. कित्याक आमच्या फुडाऱ्यांक मायग्रंट्स कितले मेल्या, दालीच कितले काबार जाल्या, कितल्या जाणांचें लिंचिंग जालां, कितल्या लोकांक नाच केला, ताचो रेकॉर्ड ना. पूण त्याच लोकां कडल्यान कितले वोट्स मेळटले आनी ते वोट्स मेळून आमकां कितलीं सिटां मेळून आमी कितले वयर वतले हाचो रेकॉर्ड एकदम बरो आसा तांचे लागीं. ही आमची चाल.
ही आमची गोत. पूण हाच्या पयल्या वाचपान मेळटा ते भाशेन देवाची वागणूक आमची वागणुके सारकी न्हय. तुजी चिंतना म्हजें चिंतना सारकी न्हय. तुज्यो वाटो म्हजे वाटे सारकेलो न्हय असो सर्वेस्पोर म्हणटा. देखूनच बाबा भयणीनो, आज बऱ्या फुडारीपणाची गरज आसा. पयले सुवातेर आमच्या घरांत बरी आवय बापूय कशी एक सारकेपणान आपलें कुटुंब मेहनतीन चलोवपाक, समाजान, राजकीय मोडार आनी पवित्र सभेन. आज देव आपोण्याक भेटयल्लो आयतार आनी आयच्या दिसाक इग्रोज आमकां उगडास करता. आमी मागूंक जाय बरे फुडारी पवित्र सभेंत उत्पन्न जावपाक. आनी फुडारी म्हळ्यार कोण? ही आदनीक. आनी फुडारीपण कसलें? बरें म्हणटात ते कसले तरेचें बरेंपण? देवाक अंदू धाडटा आनी बेल्याक सेवा चाकरी दिता. आपणाक विसरून सगळ्या सोरी एक सारकेपणान वागता चलता. तसले तरेच्या फुडारीपणाची गरज. देखून आज आमी दर एकलो यादनिकी आपोण्या बसत मागता. पूण यादनिकी आपुणी बेश्टीच येनात. यादनिकी आपूण येतलो जाल्यार आमचे वाटेन कितें तरी आसूंक जाय. तें म्हळ्यार आमचें उक्तेपण, आमचो जबाब देवाक. देव आपयता कोणाकूय आनी देव वेगळेच भाशेन वावुरता. कोणी कोण एकलो तरणाटो सर्विसेक लागलेलो सर्वीस सोडटा. कोणी कोण एकलो वाडलेलो तरणाटो तो अकस्मात सगळें सोडून पाद्री जावपाक सेमिनारीन भितर सरता. तेन्ना ताच्या भोंवतणी जे येतल्यांनी अदीक करून ताच्या कुटुंबान, ताच्या आवयन बापायन हें आपोणें अदीक वाडोवंक आदार दिवपाक जाय. जायते फावट एकलो गोडी तरणाटो वय म्हणटा, दुसरी ताची घरचीं ताका गोडी असल्या आपोण्यांक पाडो दिवपाक आदार दिनात. आमचो एकटोच पूत, आमकां आनी भुरगीं नात, ह्या घराचो कोण सांबाळ करतलो अशें जाय तेंची चिंतप जाता. देखून गोडी आमी फाटीं सरूंक असल्यांक गोडी आमी नेट करता. आनी कांय फावटी भाव भयणो, कांय जाण आसात यादनिकी आपोण्याची गजाल येयल्यार ना म्हणटात. हेर सगळें संवसार वय. पाद्री जावपाक आमी धाडचे ना आमच्या भुरग्यांक. कित्याक कांय फावटी गोडये आवय बापायक वो गोडी पाद्री जावंक वय म्हणटल्याकूय बी कांय पाद्रीचें जिबीत तितलें एपिलींग जावंक ना. कोणी कांय जाणांचें जिबीत तांकां तितलें आवडोंक ना. देखून ते गोडे म्हणटात ना, हांव जावचो ना पाद्री. एक अस्तोरीक हांव एक फावट डॉन बॉस्को सोरशीं वेता आनी आपल्या धाकटुल्या भुरग्यांक ताचेशी व्हरून ती म्हणटा, ह्या दोगूय भुरग्यां पासत माग, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. डॉन बॉस्को तांकां आशिर्वाद दिता आनी सांगता, खंय पडे हे तुजे भुरगे एकलो एक व्हडलो मनीस जातलो संवसारान आनी दुसरो पाद्री जातलो. ती अस्तोरी म्हणूंक लागलो खंय, ना केन्नाच ना, हांव पाद्री जावंक ताका दिवचें ना. तो पाद्री जाल्ल्या परस मेल्यार उदीक बरो. आनी थोड्या काळान खंय हो भुरगो बरोच पिडेन पडोन गंभीर परिस्थितीक सांपडटा. आनी तेन्ना ती अस्तोरी धांवी डॉन बॉस्को सोरशीं वेता आनी म्हणटा, सायबा म्हाका बोगोस हांवें देवाचेर चूक केल्या. भाव भयणो, कांय फावटी गोडये कांय जाणांचें चिंतप जाता. आज तर यादनीक कांय जाण तितले बरे जियेल्ले आमकां दिश्टी पडना, तेंचो लायफस्टायल तितलो आमकां आवडना, जाल्यार पाद्रियान जावन कसलो फायदो. आनी अशें जो तर काजाऱ्यां सभे आमी मोडलोरीं जाल्यार आज कितले काजारी दादले आनी बायलो स्कॅन्डलस जिबीत जियेतात. कांय जाण गोडे आपल्या काजारी साक्रामेंताचें जिबीत सारकें जियेनात. दोळ्या मुखार लोकांच्या नोदरी मुखार लोक पडयता आनी म्हणटा ती बरें जिबीत जियेनात, गो बायल कशी. तेन्ना कोण तरी म्हणटा, हांव काजार जावचो ना, कित्याक ती बरीं जियेनात काजारी. सगळीं काजार जातात, काजार जावची, स्वर्गार वयची, सगळ्यांक खोशी म्हणटात. तेच भाशेन भाव भयणो, एक यादनीक जर तर कोणाकूय दिश्टी पडलो तितलें बरें जिबीत न्हय ताचें आमी यादनीक जायना जाल्यार तूं युनीक न्हय. हांव काजार जावन हांव तांचे भाशेन न्हय, हांव बरे तरेन जियेतलो आनी म्हज्या काजारी जिवितानसून हांव गोबायकी दितलो ह्या समाजाक. हांव पाद्री जावन दुसरे कडेन पाद्री तितलें बरें जियेनात तांचे भाशेन न्हय, पूण हांव युनीक,
हांव बरो पाद्री जावन हांव समाजाक बरी गोबायकी दितलो. हे तरेन आमच्यांनी हो चॅलेंज भाव भयणो दुबाव बीन घेवपाक जाता. आनी शेकी पाद्री जातात तेन्ना ते पाद्री म्हणटात ते वयर सावन सकयल पडना, पूण एका कुटुंबान ही आपोवणी भाव भयणो सुरू जातात. देखून कुटुंबाची वांगडी आवय बापूय भाव भयणां सगळीं पयले सुवातेर क्रिस्ती शेगूण जियोवपाक वावरूंक जाय. मागण्यांचें भावार्थाचें तियागाचें जिवीत कुटुंबान भाव भयणो वसोंक जाय. आनी हें जिवीत जेन्ना अशें वाडटा तेन्ना थंय तावन अकस्मात देव आपणाक जाय ते भाशेन वेगळे तरेन वागता केन्नाय एक आपोवणें उत्पन्न जावपाक जाता. देखूनच आमी घोडे आमकां पाद्रींची घोडे माद्रींची तितली व्हडली आवड ना. पाद्री माद्री जावपाक घोडे आमी तितले दुसऱ्याक नेट करूंक सोदिनात. आनी अशें घोडे आमच्या घरांत केन्नाय पवित्र सभेचें इगोर्जेच्या वावराचें पाद्रींचें माद्रींचें बरें उलयना बरें आसा. पूण कोण तरी बरे मनीस आसात न्हय, कोण तरी यादनीक पाद्री वो माद्री बरें जिवीत जिवन दुसऱ्यांक बरी देख दवरल्या न्हय, दुसऱ्याच्या जिविताचेर बरो प्रभाव घातला न्हय. कितले भाग्यवंत सांतभोक्त आसात. आनी आमचो भाग्यवंत जुजेबाज गोंयच्या एका घरांत बरें जिवीत जिवन घराचें बरेंपण कुटुंबाचें शेगूण दुसऱ्या देशांत व्हरून तो भावार्थाचें पोरसोडीत नखेत्र जावंक पावलो. देखून आमी घोडे पाद्री जावन माद्री जावन घराक गांवांक नांव हाडटात तसले न्हय, पूण देवाच्या अनोदाक आनी बेल्याचे सेवे चाकरेक आमचें जिवीत करचून एक सारकेपणान सगळ्यां सोरी देवा भाशेन दोयाळ आनी उदार जातात तसले यादनीक उपजय म्हूण आमी मागतना जेजूचो आवंडो आमचो करुया. पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. देखून देवाच्या मोड्यान जायते वावराडी धाड म्हूण मागत. सगोट उबी रावया. सतमानदान देवाक सोरपोत बेदार बापाक स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक तेच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमियार तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोत बेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानदान पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात, दार उक्तें जातलें अशें म्हणून आमकां आमच्या सुमयान शिकयलां. देखूनच त्याच देवाच्या उदारपणांचेर पातयेवन आमच्यो गरजो बापाक उक्त्यो करुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमांदोर एकल्या पासत आमच्या कुटुंबा पासत आनी क्रिस्ती समुदायां पासत मागुया. कश्ट होतात, पिडींत आसात, सगळी तरेच्या वायटाक सांपडलेलीं आसात, दुसऱ्यांनी भायर आयिल्लीं आसात, तांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया. भोव दोयाळ बापा,
आमी इतली ओसोक की तुजी आदारा बिणे आमच्यान कितेंच करूंक शकना. देखून तुज्याच आदाराचेर पातयेवन आमच्या जिविताच्यो गरजो आमी तुका उक्त्यो केल्यात. आमची मागणी तूं आयकून घे, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दानातोयाच्या वेळार आमी गायन गावया C18. Nikun somor pita Amci mona somor puya Atmi kundo toyar kota Kalza amci toyar kurya Yanik da karos betoita Ami amci jin betoya Kristaro gotto condita Pio kami aiti zaya सगोट उबी रावया. बाबांबडीनं म्हजें तुमचें बलिदान सोरपोत बेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमचे बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आतां आमकां तूं घडून दितलोय म्हूण आमी बाबार्थान सत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फोड आमकां मेळसो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात आय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोत बेदारा आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनरुज्जीवनपणान जिखलें आम्हा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेबोन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarazzo sorvespo tu, surgani sonsar volia tuja voi bovan, un surgi tu caso iso, sorvespora cinavi, etata caso, un surgi tu caso iso. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कॉश्ट मरोण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणेन काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हजे उगडासाक करात. आवडताचो उगड परगटुया. तुझ्या कुसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवण दारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनरुज्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणांचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यून झुजे, भाग्यून धर्म दोता, सांज झुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पोत बेदार बापाक सरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशान होत्रेकता. तर आमकां जेवदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राचोडवी पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी रासभोट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटिली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटिली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काटिली आमकां शांती दी. चाकून घेयात आनी पडयात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणांत वांटो घेवंक आपयल्ली आमी सुभागी. सुमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
म्हजे जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सगळोट उबी रावया, प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोड दिताय. आमच्या असोगतायेक लागून परतून परतून आमी पडटात तेन्ना ह्याच बोडान तूं आमकां दोयीन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सडवणीचो फोड आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातसो बसूया. जाणीन लग्न जावचें आपुणें स्विकारलां ती ही कायतानो क्लेमेंट, पूत रोजारियो क्लेमेंट आनी मारिया गोमेस तिडा मोडा, आनी वेनिसिया कालादो, दो नेसेसिदाद कालादो आनी फ्रांसिस्का मिरांदा वेर्ना, पावलो कार्वालो, पूत तोमास कार्वालो आनी डायना कार्वालो आंबावली, आनी ब्लेसी पेशोतो, दो आंतोनियो पियदाद पेशोतो आनी बेला डायस तिडा मोडा, मेलरॉय डायस, पूत मिलाग्रिस डायस आनी मार्टिना डायस केपें, आनी लाविना गोमेस, दो फ्रांसिस्को गोमेस आनी कार्मेलिना गोमेस तिडा मोडा. हांकां लग्न जावंक आडकोड आसा जाल्यार सांगचें. आज साद्या काळांतलो 25वो आयतार आनी आमच्या गोंयांत देव आपोवण्या खातीर भेटयल्लो आयतार. आमची शाबासकी फाटल्या सातोड्यांत 2 सातोडीं सोंपलीं. इगोर्जे भायर आनी भितर सगळी मांडावळ बरे भाशेन करूंक वावुरलेल्या PPC वांगड्यांक, कॉर्डिनेटींग टीम आसात तांकां, वॉलंटियर्स आनी पिरगोजकारांक आमची शाबासकी. फाटले 15 दीस पासून देवाचे दोयीन आमी इगोर्जेन बरे तरेन मिसाची भेट आमकां भेटूंक देवान फावो केलें. देवाक आर्गां दिवया. आमचें दुर्दान इगोर्जेन गेल्ल्या आयताराक 39,240 रुपया. गेल्लो आयतार म्हणजे सोवेर. कपेलांनी ओद्देदान गोवोड 1,250, बेतमोडी 1,085, करमोडी 830. आमची विनंती, मरण पडटा तेन्ना यादनीक घरा लागीं येवचो ना. मेल्ल्याची कूड घेवन इगोर्जेंत येवचें. 20 लोकांच्यान मिसांत वांटो घेवंक जाता. मरण कोवीड केस जाल्यार इगोर्जेंत न्हय पूण सोमतेंच सिमतेरीन व्हरपाचें. चोथराय, ह्या फुडें आमचे इगोर्जेन चड लोक घेवंक जातलो म्हणटच येता त्या आयताराक तावन मिसांचो आंकडो आनी वेळ बदलता. आयताराची 3 मिसां आसतलीं, 6:30, 7:45 आनी 9 वाजता. सातोड्यांत 2 मिसां, 6:30 आनी 7:30 वाजता. समुदायांनी मिसांत वांटो घेवंक नांवां दिल्लीं आसात. ताणीन 20 मिनट आदीं पावचें आनी येवंक जोतर घडना आदले सांजे ताणीन आमकां फुडाऱ्यांक घुमोवचें. उबी रावया.
सोर्बेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पोतबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मी सोपून गारा वेतना आमी गायन गावया. F17. Povit bet misaci zali koba sorgice sug devle amcia calzar